तुमची काळजा उंचांबळ जावंक दिवं नाकात, देवाचेर विश्वास दवरात, तसोच म्हजेरूय दवरात। म्हज्या बापाच्या घरांत रावूंक पुष्कळ सुवातो आसात, अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो। आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो। अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात, आनी जंय हांव वेतां ती वाट तुमी जाणत। तोमासान ताका म्हणलें, सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नोखलो, तोर वाट कशी जाणो जातोले। जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं। तुमकां म्हजी वळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची वळख तुमकां आसतली आसली। आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला। फिलिपान ताका म्हळें, सोम्या आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो। जेजून ताका पोत्तीपाळ केलो, फिलीप इतलो वेळ तुमचे संगाती आसा आनी अजून तुमी म्हाका वळखूंक ना। जी कोण म्हाका पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात, तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता। हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा म्हूण तुका भावात ना। जे कितें हांव तुमकां सांगता तें हांव म्हजेच ओस्तोंगी उलयना, पूण म्हजे सोवे आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसता। म्हजेर भावार्थ दवरात, हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा। कर्तुत्वांक लागून तरी भावार्थ दवरात। खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, जी कोण म्हजेर भावार्थ दवरतात ती हांव करतां ती कर्तुत्वां आपुणूय करतली, आनी तांचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां करतली, कित्याक हांव बापाशी वेता। तुमी म्हज्या नांवान मागशा तितलेंय हांव करतलो, आनी अशी पुता सवे बापाक मोहिमा मेळटली। तुमी कितेंय म्हजे नावी मागशात जाल्यार हांव तें करतलो। तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे आज्ञा सांबाळटल्यात, आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो, आनी हो तुमचे सवे सदाकाल आसतलो। तोच तो देवा संबंदी सत उगडापे करता तो आत्मो। संसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसाराक तो दिश्टी पडना आनी संवसार ताका वळखय ना, पूण तुमी ताका वळखतात, कित्याक तो तुमचे संगाती आसा, तुमचे भितर रावता। हांव तुमकां अनाथ कशें सांडचो ना, आनीक थोडोच वेळ आसा आनी संवसार म्हाका आनीक पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात, कित्याक हांव जिवो आसा आनी तुमी जिवे आसतल्यात। हांव म्हज्या बापा सोवे आसा म्हूण तशेंच तुमी म्हजे सोवे आसात, आनी हांव तुमचे सोवे आसा म्हूण त्या दिसा तुमकां कळोन येतले। म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटात तीच म्हजो मोग करतात, आनी म्हजो मोग करतात तांचो म्हजो बाप मोग करतलो।
आणि हांव तांचो मोग करतलो आणि तांकां म्हजी वळख दितलो. जुदासान हो इस्कारियोत न्हय पूण दुसरो. ताका म्हणलें, सोम्या तूं संवसाराक तुजी वळख दिवचो न्हय पूण आमकां दितलोय, हे अशें कितें? जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, म्हजो मोग करतात ती म्हजें उतर सांबाळटली आनी म्हजो बाप तांचो मोग करतलो आनी आमी तांचे थंय येतोले आनी तांचे सवे ठिकाण करतल्यो. म्हजो मोग करिनात ती म्हजी उतरां सांबाळिनात आनी तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणगे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगोट तुमच्या मनांत हाडटलो. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उंचांबळ जावंक दिवं नाकात. सोगली भिरांत सोडात. हांव वेतां आनी हांव तुमचेशी येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग खेळ्ळो जाल्यार हांव बापाशी वेतां म्हूण तुमी संतोश भरीत जातले आसतले. कित्याक बाप म्हजे वोन व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी बाबात दोदचे खातीर आतां हें घडचे आदी हांवें तुमकां सांगलां. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना पूण हांव बापाचो मोग करता म्हूण आनी बापान म्हाका दिल्या ती आज्ञा हांव सारकी पाळटा म्हूण संवसाराक कळोन येवंक जाय. उठात तर हांगासरले वचूया. देवाचें उतर हें तर मेळुया फाल्यांच्या दिसा जुआवाच्या शुभ वर्तमानांतले 15वें आवेस वर घेवन. देव बरें करूं.